देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक पोरणे तेंगेलें नोवें आयलां जेजू क्रिस्ता तें पोरणे आसलें नोवें करूंक हांव आयलां म्हणल्या उतरां प्रकार पोरण्या सोल्ल्यांत आमी पळयल्यार देवाक योग्य जाल्लें बलिदान नितळ काळजान ते सकड दांत एक वांटो संतोष भरीत काळजान अर्गां हे सकड देवाक मानवतात म्हणून आसलें पूण जेजू क्रिस्त हांगासर नोवें साव करता हातांत हाडिल्लें न्ही बगर तुजें काळीज दी तुज्या काळजान भेटयिल्लें देव मानवता आनी हें नोवें साव हांव हाडून आयलां म्हणून जेजू क्रिस्त शिसांक सांगता पेद्रू इसारता एक सवाल आमी सकड सांडून आयल्या तुज्या फाटल्यान आमकां कितें मेळटा तर जेजू म्हणटा सस्नीक जिवीत तुमकां मेळटा ह्या संवसारांत सकड तुमकां मेळटा पूण ताच्या की वर्तें सस्नीक जिवीत तुमकां अनुभव करूंक जाता आनी सस्नीक जिवीत म्हळ्यार हें बापाक वळखुचें आनी ताणें पाठयलेल्या पुताक वळखुचेंच जावन आसा सस्नीक जिवीत तर भाव भयणीनो नव्या सोल्ल्याची भुरगीं आमी जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरल्या हर एकल्यांक मेळचें एकच सस्नीक जिवीत ह्या संवसाराचें सगळें आमी सांडूंक शकता सांडचें म्हळ्यार कुडीन मात्र न्ही बगर आमच्या काळजाची आशा अत्रेग एकच जावन आसा शाश्वत निवासाक हांव वचून पावता जेजू सांगता शाश्वत हांव जियेतां पोरण्या सोल्याच्या कोणाय कितें थंयसर उगडापें जावंक नातलें पूण जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आमकां तें उगडापें जालां जेजू क्रिस्त जावन आसा सस्नीक जिविताची वाट आनी तें सस्नीक जिवीत जेजू क्रिस्ता मुखांत्र धर्मार्थ आमकां मेळ्ळां ताचे थंय भावार्थ दवरतल्या हर एकल्याक कितें फावो जाता देखून जेजू क्रिस्त आमकां आपयता आमी निमाणी जाल्ल्यांक पयलें जावंक जेजू क्रिस्त आपयता पूण पयलो कोण जाला तो निमाणो जातलो म्हणा पूण आमी कितें करीचें तर आमी ताका प्रयत्न करीचे त्या सस्नीक जिविताच्या वाटेन चलूंक हांवें प्रयत्न करूंक हांवें अशी दारवाट्यांतल्यान भितर सरून त्या जेजूच्या पावलांनी हांवें मुखार वचूंक बोगसाणेच्या पावलांनी मोगाच्या पावलांनी हांवें मुखार वचूंक त्या मोगाचें फळ म्हजें थंय येवंक आसा तर पवित्रत्म्या वरवीं हें सगळें साध्य जीवन म्हजें थंयसर सस्नीक जिविताचें जिवीत जाता वय केदाळा आमी जेजूचो पाटलाव करता आपणाक इन्कार कर घे तुजो कुरीस आनी म्हज्या फाटल्यान ये ह्या उतरा प्रकार आमी चलतना आमकां मेळची दादोसकाय सस्नीक जिविताचो अनुभव तो जॉय तो मोग तें शांती समाधान आमकां अनुभव करूंक साध्य जाता आनी आमकां आमच्या जिवितांत जाय तितलेंच भाव भयणीनो एक मनीस संपूर्ण जाता ताच्या देवाच्या समाधानांत जेजू क्रिस्ता वरवीं संपूर्ण तो जाता आदांव बरी तो जाता आदांव होगडायलें पयलो आदांव कसो आसलो तसोच जाता जेजू क्रिस्ता वरवीं मात्र म्हज्या आत्म्याक थंयसर सस्नीक जिवीत मात्र न्ही कुडीकी ससनाचें जिवीत जेजू क्रिस्त परत येण्याक येता आसतना तर आमी पथकाक पाठ करया आनी देवाक लागीं सरया आमेन